स्टार्ट करता. हां बरें. मॅडम तुमचें नाव कितें? नंदिनी प्रकाश नाईक. मॅडम आता 7 दीस जाले सावर्डे आता बंधारा प्रोजेक्टा खातीर तुम्ही प्रोटेस्ट करता, पण अजून सुद्धा तुमचो अजून आमदार पावलेलो ना. सरकारा कडल्यान कितें तुमकां इन्फॉर्मेशन येवंक ना. कितें सांगपाचें दिसता? आमदारान आमकां पयलीं देवळांत आमच्या श्री कृष्णाच्या देवळांत आमची मिटींग जाली. त्या वेळार ताणें सांगलें तुमकां जर नाका जाल्यार आमकां नाका. आमी ह्या विश्वासाची गेलीं. आमदार आमचो असो भितरल्यान विश्वासघात करतलो म्हणून आमी चिंतू ना. कित्याक ताणें खरें म्हळ्यार येवपाचें, येवन ताणें आमचो प्रस्न सोडोवपाचो. कितें तुमचो विशय आसा तो तेन्ना तुमी क्लियर करपाचो. आमदाराक हें पडोन आसना. कित्याक हें सगळें जालां व्हडलो मातसोच्यान सगळ्यांक करून ते आतां कितें करता आपले आपूण एक आसा, सगळे एक आसा. ते एक आसा म्हणून तांकां आतां म्हणजे कशें खंयच्याय हितून उलयतले. आमचो तो प्रस्न आमी आपूण ना म्हणपाक कशा सगळें तळमळ आसा. पण कितें तुमचो जो आमदार आहा तो गोंयचो स्पीकर, हय ताचे कडेन भरपूर पावरू पावर आसा, आसा. आनी तरी सुद्दां असलो प्रोजेक्ट आमी तेच म्हणटा आमकां वालोर आमी ताका ज्या वेळार तो स्पीकर जालो त्या वेळार आमचे आमकां कॉलर ना. पूण आमी म्हणलें जावं आमचो आमदार स्पीकर जालो. स्पीकर जावप म्हणल्यार मुख्यमंत्र्या पेक्षा तुमकां खबर आसा मुख्यमंत्र्या पेक्षा पावर आसा. तो येईना कित्याक हांगा? हो येना तो ताजो आमी तेच म्हणटा न्ही. आमी तुमचे कडेन मागता, सगळ्या कडेन मागता आमदारान येवचें. आमी हांगा बसल्या उपाशी बसल्या. म्हाजो आतां 3 दिसाचो उपास आसा तो सोड. पूण बाकीचो लोक हांगा येवन कितले दीस जाले हांव येवपाचें पयलीं पडलें उरलें पांयां लागून. आतां ही म्हाजी सगळी येवन बसता. म्हाजी फॅमिली हांगा येवन बसता. भायले लोक आमकां ती सायडीचो सगळे लोक आमकां सपोर्ट करता. तर त्या आमदाराक पडोन आसना, स्पिकराक पडोन आसना आमचें. थंय तो शो महोत्सव करता करोडांनी अशा म्हाज्या आयकुयांत आसा. 2 करोड ताणें थंय केलें. बरें केलें, बरें काम केलें. कित्याक सगळ्या लोकांक ताणें हें दिलें, उत्सव केलो न्ही. आमकां कितें सांगू ना. आमकां शब्दान एका इन्फॉर्म करपाचें तुमी अशें आसा पूण भायर आमी बसी घेवन वयतल्या न्ही. आमचो प्रस्न सोडया. आमचो स्पिकर न्ही. आमी बसीनी बसून सामकी वाजत गाजत वयतले आनी आमी नाचतले थंय. पूण तेणें येवपानी आमकां हो प्रस्न म्हणजे काय न्ही. हें कितें बंधारो म्हणजे घालपाचें उदक आडोवपाचें तें व्हरपाचें. तुमी उदक व्हरा. तुमी सगळें आमच्यान सांगलें बाबा सगळ्यांक सांगलां हें उदक तुमकां जाय न्ही. उदकाक काय कोण आडिना. उदक तुमी पंपींग करा उदक व्हरा. हें बंधारा घालून आमकां बुडोवपाची कसली तयारी. हें कितें करपा लागून तुमी एकूच आमदार ना. एकूच आमदार ना. ताका सगळे सपोर्टर आसा. त्या सपोर्टरांनी तांकां सांगपाचें आमी हांगा बंधारो जो घालता आनी बाबा करुया. ते मेल्या मरो तांचे कितें वयतले. आमची भुरगीं मरतली म्हणना. आमची भुरगीं केन्ना मरची ना. तांकां जगोंक मेळचें ना. जेणे पळय आमकां हें हांगा हाडलां आमचो देव आमच्या भुरग्या बाळांचे आमच्या सगळ्यांचे फुडले पिळगेचे जो कोण करतलो तेंचे सत्यानाश जातलो तेंचो. आनी जावूं बी कित्याक अशें तुमी गोंयांत सगळ्या लोकांक विचारलां. दोंगर खाले गोंयचें उलयता हांव. गोंयची धूव हांव. गोंय आमकां जाय. तुमी दिल्लीवाल्यांक हाडटा, हरियाणावाल्यांक हाडटा. पयलीं तुमी बिहारी हाडले कामा खातीर म्हणून. मुस्लिमांक ते हाडून पोटा खातीर कोणी येता काम करता तांकां तुमी फुडें हाडटा. आनी आमी गोंयकारां कांयच ना आमकां. सादो आमकां वोटींग करपाचो तितलो रायट. मागीर आमकां कोणूच विचारना. जेन्ना तुमची 5 वर्सां जाली म्हणटकीर तुमी कांय ना. मागीर तुमी येया आनी मागीर मिटिंगे घेया.